म्हज्या समोर बशिल्ल्या म्हज्या मोगाळ मित्र आनी मैत्रिणींनो, दर वर्सा आमी इंटरनॅशनल योगा डे मनयता आनी त्या निमित्तांत आमी 21 जून ह्या एका दिसाच्या कार्यक्रमाच्या निमित्तांत आमी 365 डेज योगा करपाक जाय हाजी मॅसेज घेवन घरा वता. योगा फॉर सेल्फ अँड सोसायटी ह्या फावटीची थीम आसा. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी इंटरनॅशनल योगा डे हो युएनांतल्यान पास करून घेतल्या उपरांत आमी पळयता की ट्रेडिशनल भारत देशाचो योगा हो पुराय जगभर पावोवपाक शकलो आनी ज्या पद्दतीन वेगवेगळ्या क्षेत्रांत भारत देश हो पुराय जगाक वळखलो वता, तसोच आज आयुष म्हणजे आयुर्वेदा, योगा, सिद्ध आनी युनानी ह्या सॅक्टरांत भारत देशा खातीर पुराय जगाक हे वळखले वता. आनी आयच्या दिसा आमी सगळे जाण म्हणजे फक्त गोंयांत आनी भारत देशांत न्ही तर मोर दॅन 180 कंट्रीज इज सेलेब्रेटींग द इंटरनॅशनल योगा डे हो आयज सगळी कडेन मनयता. आनी फक्त सिर्फ योगा से ही होगा जेका आमी म्हणटा, आमकां जर आमी फिटनेस दवरतले आसत जाल्यार रेगुलर प्राणायाम आनी योगा हे प्रॅक्टीस करप गरजेचें आसा. आनी प्राणायाम आनी योगा जर आमी प्रॅक्टीस केले जाल्यारूच आमी फीट रावपाक शकता. कोवीड ह्या कार्यकाळांत कोवीड-19 जेन्ना आयलें तेन्ना आमी सगळ्यांनी पळयलें की फिटनेस आनी इम्युनिटी जर आमची वाडटली आसत जाल्यार रेगुलर प्राणायाम आनी योगा जो प्रॅक्टीस करतलो तोच फीट उरतलो हें आमकां सगळ्या जाणांक कळून आयलें. आनी तेन्नाच्यान आमी बरेच जाण परत एकदां हेल्थ कॉन्शियस जाले आनी प्राणायाम आनी योगा हे रेगुलर करपाक लागले. म्हजी सगळ्या समेस्त गोंयकारांक आनी आव्हान करता की रेगुलर हो आपल्याचेर टायम स्पेंड करचो. आमी सातत्यात पळयता की रेगुलर आपल्या खातीर कमीत कमी अर्दे वर ते 45 मिनिट्स काडप हें गरजेचें आसा. आनी जेणे करून तुमी वेगवेगळे योगा, वेगवेगळे एक्सरसायज, वेगवेगळे मेडिटेशन हे रेगुलर प्रॅक्टीस करप हें तितकेंच गरजेचें आसा. आनी विशेश करून भुरग्यांक आपलें जर कॉन्सन्ट्रेशन वाडटलें, आपली जर फिटनेस मेंटेन दवरतले आसत जाल्यार रेगुलर योगा तुमी प्रॅक्टीस करची. आमी स्कूल लेवलाचेर, हाय सेकंडरी, कॉलेज लेवलाचेरूय म्हटलां की इन फ्युचर आमच्या बरोबर रेगुलर योगा शिकोवपी वेगवेगळ्यो संस्था ज्यो गोंयांत आसा म्हणजे प्रजापती ब्रह्मकुमारी आसतली किंवा पतंजली योग समिती आसतले किंवा आमचे ब्रह्मेशानंद स्वामीची योग संस्था आसा, अश्यो वेगवेगळ्यो संस्था, श्री श्री रविशंकर हे रेगुलर योगा वेगवेगळ्या गांवांनी, वेगवेगळ्या पंचायत हॉलांनी हे रेगुलर योगा प्रॅक्टिसीस करता. तांच्याय बरोबर वचून आमी रेगुलर योगा शिकप हें गरजेचें आसा.